पार्किंग चालू जालें आनी कशें कितें आहा? एक बरी गजाल म्हणल्यार आमी खूब म्हयने जाले आमी तेजेर रावलेले, कित्याक आमकां थोडे टेंडरींग करपा जाय. टेंडरिंगान कोणी हें करूंक नासलें. मागीर ऑलमोस्ट पयर फाटीं वीक एक वीक जालो तें टेंडरींग जावन आमी पे पार्किंग आयज आमी मकर संक्रांती दिसा आयज सुरवात केली. आयचो दिसूय बरो आसा म्हणून वास्कोन हेची खूब गरज आसली. कितलींच वर्सां जालीं पे पार्किंगाचो प्रॉब्लम वास्कोन आसलोच. पार्किंगाचो, पे पार्किंग न्हू, पार्किंगाचो इशू आसलोच, कित्याक लोकांक पार्किंग करूंक मेळनासली. आत्तां म्हाका जेन्ना फोन कसो येयलो आतां एकट्या मनशाचो, बाबा अजून लोक ते स्कुटर घेवन लायतात, जे कार लावपाक जाय ते स्कुटर लायतात आनी सुबेज उलयतात. तूं कोण सांगपाक? ही खंय तरी हें चेंज जावपाक जाय. मेंटेलिटी खंय तरी आमची वास्कोकारांची चेंज जावपाक जाय. हितून वास्कोकार न्हू, हे थोडे आमचे कोण आसा, थोडे आहा ते मेंटेलिटी अशे आहा, ते चड उलयतात, सुबेज उलयतात. पणजे बिणजे आमी जेन्ना भोंवता आमी सारके भियोन भोंवता. आमकां सगळें लागता तेन्ना नो एंट्री हें सगळें हेल्मेट बी जाता. पूण जेन्ना आमी वास्कोन भोंवता तेन्ना आमकां कोणाक कांय लागना, कित्याक थंय एक भंय निर्माण आहा. हांगा भंय ना. ट्रॅफीक पुलीस आपलें काम करता. अविटो तुमकां आमकां सांगला, अविटो one of the best traffic PI आतां सद्याक तो काम करता. पयलींच्या ट्रॅफिकांनी बरें काम केलें, तेचेंय काम बरें आहा. आनी तो वचोन घेवन बाबा ते विडियो बिडियो काडून दाखयता, बाबा खंय तरी तुमी सुदरोवपाचें हें करा म्हणून. म्हाजें इतलेंच हें आसा, बाबा खंय तरी आतां आमी हो स्ट्रीमलायन केला पे पार्किंग, हेचेर तुमी सगळ्यांनी आपणाचो हें योगदान दिवचें. खंय पे पार्किंग फोर व्हिलर आसा फोर व्हिलर करा, टू व्हिलर पार्क करा टू व्हिलर पार्क करा. इवन टू व्हिलर खंय तरी खंय कशेंय लावं नाका, ते लोकांक कळटा. आमचे सिनियर सिटीजन आमचे आसा तांकां खूब त्रास जाता. हांगा आमचे कडेन कंप्लेनी खुबशे आसा जे लोकांक आमचे प्रॉब्लम जाता. Rent a cab, rent a car हांकां पयलींच सांगता, बाबा तुमी थंय दवरता जाल्यार you have to pay. अशें ना बाबा तुमकां फ्री म्हणटा, ना तुमी थंय रावूंक नाका, कित्याक तेन्ना तुमी लायसन घेता तेन्ना तुमी जागो दुसरो दाखयता. तुमच्या खातीरूय आमकां वास्कोकारांक त्रास जाता. म्हणून खंय तरी तुमी आमकां तुमच्या धंद्याचे आड येवप ना, पूण आमकां ते सिस्टम ही सारकी आसपाक जाय जाल्यार तेंचे गेलें. खंय तरी आमी पळयता की फ्रूट वेंडर रस्त्यार आपले गाडे लावन आहा, तशेंच जी ट्रेडिशनल वेंडर आहा ती खंय तरी आजुनूय बसोन आहात. सो तांकां कशें तुमी हें करतले सॉर्ट आवट? ना, फ्रूट वेंडर आनी ते ट्रेडिशनल कितें म्हणटा तूं, फ्रूट वेंडर जे आमी ट्रेडिशनल कोण आसा जी आसली ती पयलीं नुस्तें मारच्या भायर बसताली, बसताली नो डावट पयलींसून बसता आमी पयल्या ल्हानपणासून. आनी तांकां खंय तरी आमी प्रोविजन केलां, हांवें कालूय सांगलां तांकां आमी प्रोविजन वयर बसपाचें केलेलें आहा, तेंचे थंय बसपाचें. जे बाकीचे जे आमचे गाडे आसा ते गाडे कशे आहा, ते गाडे एक जाग्याचेर दवरपाचे गाडे न्हू, तेंच्यांनी भोंवपाचे. ते आतां कितें जालां, ते पयलीं पासून ती फॅशन जाल्या बाबा मुन्सिपालिटी जेन्ना आहा तेन्नासून ते 20-25 वर्सां जाले म्हणटा ते एकाच जाग्याचेर बसलेले आहा, कळ्ळें तुका? म्हणून खंय तरी आतां ते आमकां त्रास जायत जाला. आमकां बी केन्नासून आसा आमी, आमकां केन्ना कोणी कांय म्हणूंक ना, पूण तें रॉंग आसा. ते पयलींच तर तेंची हातोडी पडलेली जाल्यार ही आयज आमकां त्रास जावपा नासलो. पूण आतां कशें आहा, तांकांय सांगलें आमी थंय तर प्रोविजन खंय बसपाचें आसा थंय तुमकां वचपाकूच जाय, तुमकां रस्त्यार बसोंक मेळचें ना. हें आमी तांकां आतां 10 दीस जाले सांगता, तेंच्यांनी खंय तरी आपलो जागो पळोवचो, नाजाल्यार खंयच्या एरियान ते रावता तेंच्यांनी गाडो लायसन्स काडला थंय तेंच्यांनी बसपाचें. वास्को सिटीन आमकां एक सारकें सिस्टमॅटीक जाय, लोकांक बरी दिसपाक जाय, अशें अशें आमचें मेन हें उद्देश आसा. गिरीश बाब, आतां आमी खूब कडेन पळयता की पार्किंग जे स्लॉट आहा थिंगा खंय तरी दाजी बाबान पयरूच इनॉग्रेशन केलें आनी खंय तरी ब्युटिफिकेशन जावपाचें आहा. तेज्या उपरांत खंय तरी जी पार्किंग स्पेस आहा ती खंय तरी इम्प्रूव जातली. ती आतां आमचो पूर्ण पाठिंबो आमच्या आमदारा बाब दाजी सरकारा थ्रू मुन्सिपालिटी आमी ताका कसलेंय कितें आसलें आमी ताका एनओसी केन्नाच ना म्हणना, खंयच्या कावन्सिलाक म्हणना, कित्याक ते बऱ्या सिटी खातीर, बऱ्या वास्को खातीर बरें सुदारणा जावपाक जाय म्हूण तेचोय योगदान आसा खंय तरी. आयजूच आमचे जी सोडाचे मनीस येयल्ले, आमी इन्स्पेक्शन केलें आयज. फुटपाथ आमची न्यू स्वतंत्र पार्क दोनाय वाटेन फुटपाथ न्यू गटर हे जावपाचें आसा. आनी आमी फुटपाथी मातशें ते आमी एरिया मातशी फुटपाथीची मातशी कमी केल्या, कित्याक जेन्ना गाडी पार्क जाता तेन्ना तेजो फाटलो बॅक सायड आसता ती मातशी रस्त्यार येता, म्हूण ती खंय तरी आमी फुटपाथ कमी केल्या. येणाऱ्या काळार आमचे प्रयत्न आसा पूर्ण वास्को हे ब्युटिफाय करपाचें, हितून सगळ्या जाणांचो योगदान आसपाक जाय जाल्यारूच तें फुडें जातलें. आमकां खबर आसा त्रास जातलेच, मातशें फोडाफोडी जातले, दुकाना कडेन फोडाफोडी जातले, खंय तरी लोकांनी पातशाक करपाचें. इतलीं वर्सां आमचें कांयच जावंक ना आनी आयज खंय तरी बऱ्या गोश्टीक सुरवात जाल्या. आतां तुमीच पळयलें फीश मार्केट पयलीं कशें आसलें तें आतां कितें आहा, कितें कितें तांकां आमी फेसिलिटी दिल्या भितर, तांकां लायट फॅन टॉयलेट सगळें आसा भितर, अशें कांयच अशें कांय ना. तशेंच आतां फुटपाथ आमी आतां फाल्यां आमदारान सांगलां 16 जाल्यार 17 तारखेक तेजें इनॉग्रेशन आसतलें आनी 4 म्हयन्या भितर ते दोनूय फुटपाथी रेडी जातले. कित्याक येणारे मागीर रोखडे जून जुलयान आमचो सप्तक येता, म्हणून खंय तरी मागीर पावसाचो टायम आसता, मागीर उदकाक थंयसर आनी ड्रेनेज प्रॉब्लम जावपा ना म्हणून आमी ह्या म्हयन्या भितर तें सुरू जातलें.